नोकर भरतीच्या नावान लोकांक फटयल्या, बेकारी भत्त्यांची आश्वासनां दिवन सुद्धा कांयच दिलें ना म्हूण मांद्रेचो काँग्रेसीचो दयानंद सोपटेन मांद्रेचो आमदार पार्सेकाराचेर टिका केली। सोपटे म्हणटा कार्यकर्त्यांची फौज ताच्या फाटल्यान, ताका कसलोच भंय ना। अरे भुरग्यांची वर्सां वाडत आसात, जेची 35 जाली, 5 40 आतां 45 जाय दिली। विचार केन्ना करतलो तूं? कितें स्वताक पंतप्रधान जातलो आनी सगळे बेकार आहात तांकां नोकरी दिवपाचें सपनां पळयताय काय कितें? चूक करूं नाका, लोकांच्या दारार वचूं नाका। तूं वचात ना मान्य करता, पण जेन्ना कोपरा बैठकीने सांगता ती फटींगपणां पुरे बंद कर। 50,000 नोकऱ्यो 2012 दिताले, बेकारी भत्तो 3.5 4.5 हजार बेकार भत्तो दिताले। सगळ्यांक खबर आहा कितक्यो नोकऱ्यो दिलाय तो आनी कितल्यांक बेकारी भत्तो दिलाय तो। म्हाज्या बरोबर गेली 2 महिने हांव जो घराघरांनी प्रचार करता तेन्ना दर दिसा ही संख्या कार्यकर्त्यांची वाडत आसा। ठामपणे एक सांगता, गेले 2 महिने जे कार्यकर्ते जे फिरतात चुकान सुद्धा कोणाच्या हातीन 5 रुपयाची नोट दिवंक ना। फायनल जाल्ली एक आनी पर्रीकरान घोशणा केल्ली की हो आपूण इंटरनॅशनल लेवल ग्रावंड करता म्हणून, हो रस्तो करता म्हणून सांगलो, पूण आजून पयलो जाल्यार हांगासर एक सादी चार सुद्दां ना। आनी ही तुमी दशा पयली आसली ग्रावंडाची, सगळे आडे आडो को पोरसां कशी जातात तसो पोरसांक आडे मारून दवरलेला। फातोड्डा लोकांक बदल जाय, फातोड्ड्या खातीर वेगवेगळे प्रकल्प तकलेंत आसात म्हूण एमजीचो कॅन्डिडेट दिलीप नाईक उलयलो। फातोड्ड्या लोकांचो खंय ताका बरे पैकी प्रतिसाद मेळटा, तो सद्या घराघरांनी प्रचाराक भोंवता। हांव दिलीप नाईक, फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सीन मगो पक्षा तर्फे निवडणूक लढयता। आज फातोर्ड्याची जर आमी समस्या पळयली जाल्यार खुबशे डेव्हलपमेंट करपाचें आसा। तातूंत भितर प्राधान्यान सगळ्याक जे टेनंटेड जमनी आसा तांकां 1 वर्सा भितर पूर्ण तांचे ओनरशीप तशेंच म्युटेशन करून आमी दिवपाचें प्राधान्य दिल्लें आसा। तशेंच फातोर्डा भितर आज भितरले जे रोड आसा, इंटरनल रोड आसा तांचे तातूंत पूर्णपणे आमी बस सेवा सुरू करतले, जेणे करून लोकांक सोयीस्कर जातले, टायम टायम तांचे कामा खातीर वचपाक तांकां पूर्ण प्राधान्य मेळटलें। तशेंच सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जे जे फातोर्ड्या भितर चालू आसा तांकां आमी पूर्णपणे सहकार्य करता, गव्हर्मेंट स्किमी अंडर सहकार्य दितले। तशेंच फातोर्ड्या भितर एक गव्हर्मेंट मॉल उबारून कमीत कमी तातूंत 200 नोकऱ्यो फातोर्डा वासियां खातीर तयार करून तशेंच अख्ख्या गोंयभर 1000 नोकरी करपाची आमी हांवें मेन प्राधान्य दिल्लें आसा। हांवें 16 तारखेच्यान डोर डोर सुरवात केल्ली, आतां चडान चड फातोर्ड्याची एरिया कवर केल्ली आसा। रिस्पॉन्स कसो आलो? रिस्पॉन्स आज फातोर्डा वासियांक नवो कॅन्डिडेट निवडून आयलो जाय, नवो आमदार जाय। कळंगूटकार 5 वर्सां विटिल्ले, ताका लागून आतां लोक जोसेफा फाटल्यान म्हूण जोसेफाचे कार्यकर्ते म्हणटात। कांदोळे खंय जोसेफ 1000 भर तरी लीड काडटा। मायकलाच्या पार्टीच्या चिन्हाचो आनी फ्लॅगाचो खंय रंग बदल्ला। जो जोजफ सिक्वेरा जो आयज काँग्रेसीक उबो रावला हेज्या फाटलो प्रतिसाद पळोवन खूब उमेद जाता। एक वारें आसता केन्ना एका सायडीन आनी लोक म्हणटा अशें जातलें तशें जातलें, बट ज्या घरान गेले आमी आनी जोजफ बाबाक जो लोकांनी मोग दिला, येंग मारली, कित्याक 5 वर्सां लोकांनी पळयलां की खूब त्रास काडचे पडले लोकांक। आनी आयज ह्या जोजफान तांकां आश्वासन दिलां की म्हाजें दार तुमकां कोणा कडल्यान वचपाची गरज ना, म्हाजें दार उगडें आसतलें। आनी तेंचो जो लोकांनी ताका घरा येवन च्या दिल्या, ब्लेसिंग दिला, तेन्ना आमकां सगळ्यांक गॅरंटी आसा की कांदोळेन आमी 1000 वयर लीड घेतल्या। जोजफ विजय हो काँग्रेस पक्षाचोच आसा आनी जोजफ सिक्वेराचोच आसा। आनी हांव एकूच सांगूंक सोदता, जो तर हो एमएलए आपूण बीजेपीच्या हेचेर सिंबलाचेर तरी आसा जाल्यार हांव नको बीजेपी सिंबल केन्ना कमळ केन्ना धवें जालें तें आनी केन्ना तो फ्लॅग तेजो धवो जालो तो तेका असली आदी तो छाती फुलोवन सेफ्रन घालून भोंवतालो, आयज हे कांयच घालिना, पूण फकत तो आपणाचो फ्लॅग फकत धवो घातला आनी कमळूय धवें गेला तेणें। हेजेर तेणें चिंतचें बाबा तेजी परिस्थिती कितें जाल्या ती। वेळी 2 कोटी वयर कामां केल्यात. आपल्याक बीजेपीचो टॅग ना आनी तांच्या बरोबर कांय लिंकूय ना म्हूण वेळीचो अपक्ष उमेदवार बेंजामीन सिल्वा सांगता. तो खंय ताणें स्वता केल्ल्या वावराचेर इलेक्ट जाता. आमगे रस्ते जावं ड्रेनेज जावं जायते प्रोजेक्ट जे तेणें हाडल्यात आपल्यागे कॉन्स्टिट्युन्सी ह्या पयलीं कांयच जावना आनी तें जावपाचें ड्रीम आसना. जरी तर आम तरी तेका तरी निवडून हाडूना जाल्यार आनी आतां आजून आम तेजे बराबर आहाय आनी उरलोली जी पड तेणें पायपलायनी पड कितें गायलो आहा ती आमकां जाय तेणें केलोली. कित्याक जरी तर आनी कोण तरी पासून निवडून तर येयल्लो तूं म्हाका दिसता they are not going to be capable of doing this development. आनी तो हेज्या आनी सुबेज काम करता म्हूण आमकां हितू गॅरंटी आसा. आनी तेज मुखार आम तेज फाटल्यानूय भोंवतले. That is my 100% guarantee that he is going to come winning candidate. Nearly 210 crores spend केले for the last 5 years आनी डेव्हलपमेंट जाला तो म्हाका दिसता सगळे लोकां बेनिफिटा लागून केल्लो आसा आनी लोकांगे कॉन्फिडन्सान तेंक कॉन्फिडन्सान धरून केला लोकांक कितें जाय तें. सो आयज आमकां तरी मुखार दुसरे पावटी लोकां मदीं वयताय होच डेव्हलपमेंट घेवन वयता आमी आनी डेव्हलपमेंटाक म्हाका सगल्यांनी साथ दिल्लो आसा. आतां हांव सगळ्यांक अपील करता सेकेंड टायम म्हाका निवडून दिवपाक आनी हो डेव्हलपमेंट पड जाला तेज्या दोबरादान डबल डेव्हलपमेंट आमकां करपाक चान्स आसा. सो आमकां बीजेपी टॅग बी कांय ना थंय पाटी लास्ट टायम म्हणटाले आमकां पूण आमकां आनी बीजेपी लिंकूय ना. सो आमी इंडिपेंडंट आनी लोकांकूय अपील करता जे फॉल्स प्रोपगंडा पड करताय तेंकां आयकना जावपाक. हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां prudentmedia.in वेबसायटीरय लायव्ह पळोवंक मेळटात. नमस्कार.